भोवमंगळा स्वर पदवेदारा देवा बापा सुम्या जेजू क्रिस्ता आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं सस्नेक देव अमर देव शाश्वत देव सनातन देव तुजे सारको कोणूच दुसरो देव ना ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तुवेंच म्हळाय आकाश आनी पृथ्वी सरतेली पूण म्हजी उतरां केदींच सरानात म्हणून तूं केदींच सरानातलो शाश्वत देव जावन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय तुका वळख केल्ल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवं तुजें आराधन करून आनी तुजें उतर आयकून कुरपा जोडूंक अवकाश करून दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां सोम्या आमकां तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्ता प्रगट करूंक तूं म्हाका ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकां तूं सोलोन व्हर हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका आयकता तो सुरक्षीत रावतलो वायटाक पाट करन तो समाधानान जियेतलो जेजू क्रिस्ता तें भोव मोगाळ भावा भयण्यांनो जेजूक आयकून समाधानाचें जिवीत सोदून आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो देवाच्या भुरग्यांनो देवाचे उतर आयकूंक आयल्यात गी तुमी कान उक्ते आसात गी कान उक्ते आसल्यार पुरो गी कितें उक्तें आसूंक जाय मन उक्तें आसूंक जाय कानी उक्तें आसूंक जाय आमचें मनूय उक्तें आसूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यांनो आतां दोळे आमचे उक्ते आसात गी दोळे उक्ते आसतना आमी खंय वचून पावता हें गरजेचें न्हय दोळे धांपलेल्या उपरांत आमी खंय पावता हें आमकां गरजेचें आज कांय काम ना फ्री आसा म्हूण सांगून आयल्यात गी कांय काम ना चल एक रेतेरेक या म्हूण सांगून आयल्यात गी या वेळ काण आज सोम्याक आयकाता म्हूण सांगून आयल्यात गी एक बायल मनीस एका दुकानाक गेली खंय आनी म्हळें खंय म्हाका 450 चोण्यांच्या दाळीचे कण दी म्हणून कितले 450 चोण्यांच्या दाळीचे कण दी म्हणून दुकानदारान कामाच्याक म्हणलें खंय तिका अर्दो किलो दाळ दी रे म्हणून इणें म्हणलें खंय अर्दो किलो दाळींत 450 450 कण येतात गी वय सारके येतात म्हणलें खंय तुका कोणें सांगलें अर्दे केजींत 450 450 सारके कण येतात म्हणून तें म्हज्या बापायन सांगलें म्हणलें खंय वय गी तुजो बापाय कितें काम करता म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय म्हजो बापाय पयलो टिचर मेस्त्री आसुल्लो आतां रिटायर्ड कांय काम ना फ्री आसा घरा बसून तेंचें काम करता आसा मेजून आसा तशें तुमी फ्री आसा म्हणून रिटायर्ड म्हणून आयल्यात गी ह्या सोम्याच्या मोगान ताका आयकूंक आयल्यात गी जायत्या पडी तुमी आयकलां कन्नडांत म्हणटात न्ही गी देवर सर्वव्यापी सर्वज्ञानी आनी सर्वशक्ता ताका सगळें कळीत तुज्या आनी म्हज्या काळजा भितर रिगोवन तो बसला आमच्या काळजांत ताचें सिंहासन आसा सगळ्यांक तो आमकां वळखता मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी कोणाय विशयान कांय सांगची गरज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका पारखिता वळखता आनी परत ताज्या महिमेक ते आमकां तयार करता की करिना करिता देव सगळ्या कडेन आसा गी ना आतां हांगा आसा घरा ना म्हण तशें आसा गी ना एका कॉन्वेंटांत एका सिस्टरीन 30 भुरगीं आसलीं एक एप्पल 30 एप्पलां दवरलीं पयलीं एप्पलां आसलीं मागीर मुखार चॉकलेटाचो बॉक्स आसलो आनी भुरगीं लायनीर येतना सिस्टरी थंय उबे रावन आसली सिस्टरीन सांगलें भुरग्यांक की अळे एकच आसा एकच एप्पल काडीचे दुसरें काडल्यार जेजू पळयता म्हणून कोण पळयता जेजू पळयता म्हणून सगळीं भुरगीं एकच एप्पलां काडून गेलीं एप्पलां काडून मुखार वयतना अशें गोवन येतना ते चॉकलेटांचो बॉक्स आसा चॉकलेटांचो बॉक्स मेळटाना एका भुरग्यान 2 चॉकलेटां काडलीं ते जाल्यार खुशीच्या भुरग्यान सांगलें अळे रे जेजू पळयता एकच काड म्हणटाना हो भुरगो म्हणटा जेजू हांगा ना एप्पलां पळयते आसा तो एप्पलां पळोवंक बिजी आसा तो म्हाका पळयना तशें तुमी अशें चिंती नाकात हांगा मात्र जेजू आसा आनी घरा ना म्हणून आसा की ना सगळ्या कडेन तो एका वेळार सगळ्या कडेन सर्व जाग्यांनी सर्वां थंय तो काम करता तो वस्ती करता मोगाळ भाव भयण्यांनो आमी आयकूया एक उतार पयलें मागीर शिकोवण कितें म्हणून हांव सांगता तुमकां किर्तनाचो बूक स्वर 70 आनी 3 13वी ओळ आमी आयकूया साम 73 वर्स 13 आमी आयकूया कितें म्हणटा दावीद राय देवाचो भक्त देवाक मान मानलो दावीद राय एक उतार सांगता पळया तर व्यर्थ हांवें म्हजें काळीज निर्मळ दवरलें आनी निंतुवायेन हांवें म्हजे हात धुले ताका एक व्हडली खंत आसली दावीद राय तो प्रामाणीकपणान जियेतलो देवाच्या मोगान जियेतलो देवाचो वर्तो भक्त तो
कितें देवाक मानवता तें मात्र करतलो. ताका एक खंत आसतली म्हज्या प्रामाणीकपणाक कितें फायदो न्ही गे. म्हज्या विश्वासी जिणेक भावार्थी जिणेक फायदो कितें सोम्या. व्यर्थ गी हें या हेका कांय प्रतिफळ आसा गी म्हणून. आतां तुमी जाणात न्ही ह्या संवसारांत 2 तरांचो लोक आसा वय गी न्ही. आतां एक मनीस एक तरांचो लोक कोण देवाक वळखला, देवाक मानवांचे करणे कुडींत आदारता आनी भावार्थान जियेता वय मू. आतां आनीक सायडीन कसो लोक आसा आणकी देवाक वळखना, धर्मांत आसा, रिती रिवाजी पाळनासा वय मू, तांची कुशी करनासा. आतां दोगांयची न्हीद एकच लेख जातली गी. ह्या विशयांत आज आमी आयकुया. प्रामाणीक मनशाक भावार्थी मनशाची देव न्हीद करता गी, या देवाक वळखनातलेली तो न्हीद करता गी. या प्रतिफळ आसा गी ना गी म्हणून आमी आयकाव्या मोगळ भावा भयण्यानो. देव पक्षपाती गी. आज दावीद रेक आसले हें सवाल तुका आनी म्हाका आमकां जायतें की आसूंक पुरो. हांव मागणें करता, भावार्थांत जियेता, देवाक मानवचें तें करता, तर देव संवसाराक केल्ल्या बरें म्हाकाय करतलो गी म्हणून. आज ह्या विशयांत आमी आयकुया देव भावार्थ्यांची न्हीद करतलो गी करना गी म्हणून. कोणाची न्हीद? ताका वळखून कुडीन ताका महिमा दिवन ताका मानवांची जिणी जियेताना तुजी तो झडती करतलो गी न्हीद करतलो गी करिना गी. ह्या विशयांत आमी आयकुया. पयलीं आमी आयकुया देवाची 3 सिंहासनां आसात. कितलीं? 3 सिंहासनार देव झडतेक बसता. न्यायिका सिंहासन म्हणटात. आनी ह्या 3 सिंहासनार स्वामी जेजू क्रिस्तच बसतलो आनी कोणीय बसचो ना. कोण बसतलो? आज तुमी अर्घा दिवंक आयिल्लो, आज तुमी महिमा दिवंक आयिल्लो, तुमी परगट करूंक आयिल्लो तोच स्वामी जेजू क्रिस्त 3 न्याय सिंहासनार 3 नितीच्या सिंहासनार बसतलो. आमी पयलीं आयकुया 3 निती सिंहासनां खंयचीं म्हणून. पयलें आसा देवाचें सिंहासन. आमी आयकुया जुवांचो वांजेल अवस्वर 5:22 वळ आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 5:22. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. तो खंयच्या पुताक सोडून दिला? जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो. पळया हें देवाचें सिंहासन. पूण देवान कोणाक सोडून दिला? ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोडून दिला. जजमेंट सीट कोण बसला? आतां पळया हें सिंहासन फादर जेरीचें वय मू. आतां एका वराक म्हाका सोडून दिला. एंड्रू तूं आतां अधिकार चलय म्हणून सोडून दिला गे दिवना, म्हाका सोडून दिला. तेच प्रमाणे बापाचें सिंहासन न्यायनितीर बसचो बाप, पूण तो जेजूक सोडून दिता. हें पयलें सिंहासन. दुसरें सिंहासन आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 20:11 वळ वाच. दुसरें सिंहासन एक धोवें नितीचें सिंहासन आसा म्हणटा आमी आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 20:11 वाच. उपरांत एक व्हड धोवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो. भुमी आनी आकाश ताचे मुखलीं फोळून गेलीं आनी ना पिंच जालीं. हो कोण? वय स्वामी जेजू क्रिस्तच मोगाळ भाव भयणीनो. आनी कोणीय न्ही. धोवें सिंहासन आसा. दुसरें न्यायनितीचें सिंहासन. तातूंय बसला कोण? देवाचो पूत स्वामी जेजू क्रिस्त. देवान तेंय स्वाम्याच्या अधीन केलां. आनी तूं कोण आसतले तुमी जाणात गी. हे भावार्थी लोक, विश्वासी लोक, देवाक वळखलो लोक आसचो ना. हांगा खाली अविश्वासी मात्र आसतले. कोण आसतले? कोण देवाक वळखनात आणकी, कोण देवाक मान महिमा दिनात, तो लोक मात्र हांगासर झडतेक आसतलो. तो लोक मात्र आसतलो. कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखनासतना तांणी ह्या संवसारी जिणेंत कितलीं पथकां केल्यांत, खोटेपण केल्यांत. देव तांकां मुखार मुखार एक दीस दाखयतलो. मुखार मुखार कितें करतलो? दाखयतलो. तो अविश्वासी लोक तातूंच 15 वळ वाच. वो लोक कोण पळया. अविश्वासी लोकांची न्यायनीती करता स्वामी. वाच. जांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत नात तांकां काणया उज्याच्या सरोवरांत उडयली. पळया अविश्वासी लोक, देवाक वळखनातलो लोक, देवाक महिमा दिनातलो लोक, कुडींत तांणी महिमा दिवना असलो लोक जिविताच्या बुकांत तांची नांवां आसात गी नात. ती मात्र अविश्वासी मात्र त्या दीस थंयसर धव्या सिंहासना मुखार सोम्या सोमे उबे रावतली. पळया तांकां देवाक वळखून जिवितांत बरें करूंक अवकाश आसलो गी ना. आसलो आसल्यारय तांणी करूंक ना. आतां पळया जिविताचो एक बूक आसा वय मू. आतां हांव आनी तूं ह्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी कितें बरें आदारता पळय. देव बरोवन दवरता गी दवरिना. सगळें देव बरोवन दवरता खंय. तुवें देवाक वळखून बरें आदारतना हर एक घड कामां खंय बरयतलें जिविताच्या बुकार.
पळया थोडो लोक असो आसा संवसारांत त्या जिविताच्या बुकार ताणें कांयच बरोवंकूच ना कित्याक बरें केल्यार न्ही गे बरोवचें. आतां आमी सम्याक वळख घालन देखून बरें आदारता वय मू. आतां बरें आदारले तितले तो बरोवन दवरता की दवरिना. पळया तुमी मागणें करतात न्ही गे, विनवणी करतात वय मू, दिंबेर पडतात वय मू, बरें आदारतात वय मू, कश्ट जाल्यांक आदार दितात वय मू. हें सगळें देव बरोवन दवरता मोगाळ भावा भयण्यान. आज पळय तुजो बूक तुज्या बुकान दिलें चड बरयलां जावंक पुरो, म्हज्या बुकान दिलें उणें बरयलां जावंक पुरो, पूण बरयलां खंडीत वय गी न्ही. थोडी अशीं आसात जिविताच्या बुकार कांयच बरोवंक ना. सम्यांची वळखी तांकां जावना. देवाक ते वळखूना, ताणी महिमा दिवंकूच ना. कितें बरयतलो देव? एक उगडास दवरा, आमी केल्लें वायट पथकां खोटेपण तें देव बरोवन दवरना. तें देव बरोवन ओडोली बाबा विजयान सांगलें तुजी पथकां कितें केल्यान ताणें तें तो बरोवन दवरना. बरें केल्ली हर एक करणी तो बरोवन दवरता. आनी ह्या धव्या सिंहासनार आसची कोण म्हणल्यार ताणी कांयच बरें करूंकूच ना. एकच एक करणी ना बरोवंक. खाली बरें केल्लें बरयता न्हय, बरें केल्ल्याचें नांवूय बरयता खंय. आमी आयकोवया मालाखीचो बुका वचवर 3:16 बोल. कोणें बरें केलां पळय, तुवें बरें केलें तर तुजें नांवूय त्या बुकार बरयता म्हणलां. मालाखी चॅप्टर 3:16 वाच. तेदना सर्वेस्पराची भिरांत धरून असलेली मनशां ह्या विशीं एकामेका लागीं उलोवंक लागली. आनी सर्वेस्परान चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांची नांवां ताच्या दोळ्या मुखार एका उडासाच्या पुस्तकान बरयली. पळय जिविताच्या बुकार तुज्या करण्यो बरयल्यात आनी एक उगडासाचो पुस्तक आसा, तातूंत तुजें नांव कितें केलां सगळें बरयलां. आतां पळया, आतां न्यूज पेपर आसात न्ही गे संवसारांत. न्यूज पेपरां आसात, इंडियन टायम्स आनी मस्त बरें आसात. तशें सरकारी न्यूज पेपरां आसात, डेली येता न्यूज पेपर. आतां हांगा इंडियांतल्या न्यूज पेपरांत हेडलायन्स कितें आसता? प्रधानमंत्री आनी मुख्यमंत्री या कोणी स्पोर्ट्समॅन न्ही गे, कोणी आतंकवादी, हे पर हेडलायनर आसात वय मू. सर्गींच्या न्यूज पेपर हेडलायनर कोण आसा? कोण आसा? जेजू ना. हांगा कोणें बरें आदारलां पळय. आतां सर्गींच्या राज्यांत ब्रेकींग न्यूज, आजची ताजा खबर. अळे हांव आतां सुवार्ता प्रगट करते आसा, म्हजें आतां थंय नांव येवन आसा थंय. ताजा खबर, आज की ताजा खबर, आज का ब्रेकींग न्यूज. मागीर फादर जेरी हांगा दावरार येतले तांचे न्यू. अळे अनेक ब्रेकींग न्यूज, अनेक ताजा खबर. कोण आयलो? अनेक देवाचो सेवक आयलो, सम्याक प्रगट करतलो. मागीर दानपरा उपरांत अनेक ब्रेकींग न्यूज, अनेक ताजा खबर. कोण आयलो? ब्रदर विक्रम देवाची खबर घेवन आयलो. सरकार हें ब्रेकींग न्यूज, सरकार ही खबर प्रगट जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी तुमी हांगा आज आयल्यात, आमची सगळ्यांची नांवां ताणें बरयलीं. आज आमी देवाचो उगडास काडून आयल्या देखून ताज्या उगडासाच्या बुकांत आमची नांवां तो बरयता. आमची एकच एक करणी देवाक वळखून आमी महिमा दिल्ली, बरें केल्ली, देव विसराना मोगाळ भावा भयण्यानो. हर एकाक प्रतिफळ आसा, हर एकाक तो इनाम दिता, खंयचेंय तो विसराना. आतां हें कितें जालें? दुसरें सिंहासन वय मू, दुसरें न्याय सिंहासन. तिसरें आसा न्याय सिंहासन, तें तुज्या आनी म्हज्या काळजांत आसा. आमच्या काळजांत सोमी बसून न्याय करता. तिसरें आमी आयकोवया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:10 आनी 11 वाच. तिसरें न्याय सिंहासन, निती सिंहासन तुज्या आनी म्हज्या काळजांत सोमी बसून न्याय नीत करता म्हणटा. आमी आयकोवया. कुडीच्या जिवनान केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती आसना हुजीर जडतेक उबे रावचें पडटलें. आतां पळया, कोण कुडींत बरें करता, कोण सोम्याक वळखाला, देवाक वळखाला, तो बरें आदारता कुडींत वय मू. तो केन्नाय पाड आदारता गी? बिलकुल साध्य ना. तुका सोम्यांची वळख जाला आनी तूं पाड करताय, हें जावंक साध्यच ना. जर तूं पाड करताय, कुडीन तुज्या महिमा दिनाय तर तुका आणखी सोम्यांची वळख जावना मोगाळ भावा भयणी. कोण पाड करता आनी की सोम्यांची वळख जावना, पवित्र आत्म्याक आपणावना, तो मात्र कुडीन पाड करता. आतां मुखली वळवास. तिसरें सिंहासन खंय आसा पळय, 11वी वळवास. सोम्याची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हूण वळखून ह्या विशयान हेरांक समजूंक आमी प्रयत्न करता. देवाक आमची पुर्ती वळख आसा. देवाक कितें आसा? तुजी आनी म्हजी पुर्ती वळख. तुवें लो अँड्रू चोर म्हणची गरज ना. देवाक कळीत आसा की ना हांव चोर वैगी निंगी म्हणून? सगळें कळीत आसा मोगाळ बाबा भयण्यान. तिसरें न्याय सिंहासन तुज्या आनी म्हज्या काळजांतच सोमी बसोन न्याय करते आसा. आतां कसो न्याय जाता तुमी जाणात गी? आतां आमी सगळीं एका ना एका रितीन देवाच्या सेवेंत आसा वय मू. ही भयण वाचूंक आसा, हांव उतर प्रगट करना आसा, आनी एक कंतरां सांगूंक आसात, भायर सेवेंत आसा. तुमी आयकोंक आयल्यात वय मू. हर एका सेवेंत एक ना एक उद्देश आसा गी ना?
तो उद्देश सोमी पळयता कसलो गी म्हणून. हांव तांकां उतार दिवन आसा, धाकलो मजत दिता. हांव हांगा उतार दिवन आसा वय मू, हांव म्हज्या फायद्या खातीर हें दिता गी, तुमकां मानवांच्या खातीर हें दिता गी, ह्या सरेस्परा खातीर हांव दिता गी. उद्देश ताका जाय जी. सोमी तुज्यान म्हज्या काळजांत बसून ह्या वेळार नीत करते आसा, तुजो उद्देश कितें सेवेचो, आनी त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका तो प्रतिफळ दितलो. पळया, सरेस्परा देवान तुका आनी म्हाका नॅचरल टॅलंटी दिला, होली स्पिरीट गिफ्टी दिला, ती दिवना, सगळें दिलां, हेर जाणवाय दिला, पळयतात तेंची देणी दिल्यान. हें घेवन तूं खंयच्या उद्देशान देवाची सेवा करताय गी, त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका इनाम आसा. कित्याक सोमी हांगा भितर बसून आतां म्हजी नीत करते आसा. उलोवचे हर एक उतार सोमी वळखता. हांव खंयच्या उद्देशान उलयता तें ताका कळीत आसा. हर एक उतार जावन दी, हांव एक फावटी धाकलो दिता, घडीत दिता, एक जोक सांगता, हांव खंयच्या उद्देशान सांगता म्हण कोणाक कळीत आसा. तुमी आयकतले कितें म्हणटाले, वो केदाळारी बायले भशेन उलयता म्हण तुमी सांगतलात, पूण सांगचो उद्देश कोणाक कळीत आसा, सोम्यांक कळीत आसा. खंयचें घडीत ह्या प्रमाणे आतां हर एकांच्या काळजांत बसून तो कितें करते आसा, नीत करते आसा, तुका वळखत आसा. आयकता तूं कितें चिंताय म्हज्या विशयांत, हेरां विशयांत, तो कोणाक कळीत आसा. जायत्या फावटी बाद्राबान सांगलां, हर एकल्याची अंतस्करणां सोमी वळखता मुगाळ भाव भयण्यानो. तो भितरच बसून न्याय करते आसा. आतां पळया, खंयच्या उद्देशान तूं सेवा करताय त्या प्रमाणे तुका देव मुकुट दितलो. कितें दितलो? आतां पयलें न्यायनीत तो करता, आनी त्या प्रमाणे तो कितें दिता तुका आनी म्हाका मुकुट. सगळ्यांक एकच मुकुट मेळना, दुसरो मुकुट मेळटा. सगळ्यांक एकच मुकुट. तुमी सांगा कितले मुकुट आसात वट्टू देवा बायबलांत? 3 मुकुट आसात. कितले मुकुट? आमी आयकूया. 3 मुकुट आसात. तिमोथीचें दुसरें पत्र वस्वर 4:8 वळ वाच. एक मुकुटा विशयान थंय उलयता. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:8 वाच. आता नीतिवंतपणाचो मुकुट. कसलो मुकुट? नीतिवंतपणाचो एक मुकुट आसा, धर्म का मुकुट. नीत तुवें आदारलाय, नीत तुवें पाळलाय, नीती प्रमाणे तूं जियेलाय, तुका कितें मेळटलें? नीतिवंतपणाचो मुकुट एक आसा. आनीक आमी आयकूया, जाकोबाचें पत्र वस्वर 1:12 वळ वाच. थंय एक मुकुट सांगता. कसलो मुकुट पळोवया. कश्टांचे वेळे दृढ रावता तो मनीस बागीस ससय, ताजी वरवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट. जिविताचो मुकुट, जीवन का मुकुट. 2 मुकुट जाले वय मू. तिसरो मुकुट आमी आयकूया. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 5:34 वळ. थंय एक मुकुट आसा. कसलो मुकुट पळोवया. हाचे वरवीं श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावच्या वेळार केदींच बावाना तसलो महिमेचो मुकुट. कसलो मुकुट? पळया कितले मुकुट आसात. नीतिवंतपणाचो मुकुट आसा, जिविताचो मुकुट आसा, आनी मानाचो या महिमेचो मुकुट आसा. महिमा का मुकुट. हर एकल्यांक एकच रितीचो मुकुट न्हय. तुज्या सेवे प्रमाणे, तुज्या उद्देशा प्रमाणे, तुज्या मोगाळ भाव भयणीन आमी कितें केलां पळय त्या प्रमाणे देव आमकां दितलो. आतां नीतिवंतपणाचो मुकुट, देवाची नीत तुवें सांबाळलाय, हेरांक ती परगट केलाय जाल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त 1000 वर्सां परत्यान ह्या पृथ्वीर राजवडकी चलयता की चलयना? चलयता. त्या राजवडकेच्या वेळार परत्यान ती 1000 वर्सां सोम्या सांगता परत तुका नीत परगट करूंक तो उबें करतलो. तुका आनी म्हाका उबें करतलो भविश्यांत. आनी जिविताचो मुकुट सोम्या जेजू क्रिस्ताक मोरा पर्यंत कश्टा दुखांत विश्वासी रावलाय जाल्यार सरकार तुका सास्तीक जिवीत तो दितलो. ताका विश्वासी रावल्ल्यान तो जिविताचो मुकुट. केदींच सरान जातलें जिवीत. आनी निमाणे आमी आयकलो खंयचो मुकुट? महिमेचो मुकुट. केदाळा तूं जेजू क्रिस्ताक विश्वासी रावतना बापूच तुका महिमा दिता. बापा थावनच तुका मान मेळटलो. मोगाळ बाबा भयण्यानो, खंयचो मुकुट जाय जी तुमी खंयचो घेवंक तयार आसात? जो म्हज्या पुताची सेवा करता ताका बापूच मान दितलो म्हणटा. मानाचो महिमेचो मुकुट तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राज्यांत बापूच मान करतलो. एक दीस बाप उबे रावतलो तुज्या आनी म्हज्या मुखार आमकां मान करूंक. असलें जिवीत तुका आनी म्हाका बसयलां. कोणाक बसयलां? भावार्थ्यांकी बसयलां, विश्वासांकी बसयलां. देखून देवाक वळखून आमी भावार्थांत जियेतना भावार्थी लोकांक, ताका वळखलेल्या लोकांक, कुडीन महिमा दितेल्या लोकांक कितलें पण आमकां बरोवन घालां पळया. आसा की ना फायदो? फायदो आसा की ना? बरें आसा की ना? देखून आमी कितें करचें? भावार्थांत घट कर, भरवो शांत थीर कर, विश्वासपणी जियोंक कर, खालतेपणी. आतां कोण देवाक वळखल्यांत, जेजू क्रिस्ताक वळखून भावार्थांत जिवन कुडीन महिमा दिवन आसात, तांच्या सर्व पथकांच्या सोम्यान बोक्षाणें दिलांगी दिवना. आतां येदोळवरेक आमी केल्ल्या मुखार करच्या हर एका पथकांच्या सोमी बोक्षाणें दिवन गेलो गी वचोना? गेलो मग? कोणाक डावट आसा गी? ना म्हणटा.
कोणे क्रिस्ताचें बलिदान स्वीकार केला ताच्या सगळ्या पथकांच्या बोक्षाने तो दिवन गेला म्हणटा आमी आयकुया. रोमांकारांक बरयलें पत्र 8 पयली ओळ आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 1 वाच. तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. कोणाचे एकवटांत? आतां ताजे एकवटांत जियोवचें म्हळ्यार कशें? ताजें बलिदान तुवें स्वीकार केलाय, म्हणजे पाताक ताणें धुवन काडलां आनी तसो म्हजो खरो देव हें तूं सत मानताय जाल्यार तूं पत्की संसार कितेंय म्हणून हें तूं सत मानताय की. पळया हांगा एक घोव आनी बायला रितेरी घेतली, ती सेवेंत ती आसली, आमच्या सांगाता सेवेंत ती आसली, सेवेच्या रितेरीन ती आसली. पूण त्या बायलेक म्हजेर कितें राग म्हूण म्हाका कळीत ना. तिच्या लागीं देवा दानपराचें म्हजें शिकोवण आसलें, दानपरां तिच्या लागीं उजव्याक या दाव्याक कोण बायल मनशां बसतलीं पळय, कोण बसतलीं तांकां ती सांगतली खंय, ओ ब्रदर एंड्रू सांगता पळय तें सत मानी नाका, आयका नाका. एंड्रू कितें सांगता तूं सत मानी नाका, आयका नाका. ताणें सांगलें कांय जायना म्हणटली खंय ती. एक दीस एक भयण येवन म्हज्या लागीं, आतां पोरां तिची मनशां आसतात गे, एक मदें मदें म्हजी मनशां आसतात, तुमी खबर गेल्यार. पाद्र्यापान सांगलां न्ही हाज्या पयलें, तुमी कितें खबर केल्यार ती म्हज्या कानांत येवन पडटा. आतां तुमी चिंतना सगळीं तुमची तर म्हजी मदें मदें आसात. ती मजाक एक दीस सांगलें तिणें येवन सीदा म्हज्या लागीं सांगलें, ब्रदर त्या भयणी लागीं हांव बसुल्लो, ती तुमच्या सांगातच आसा, सेवेंत आसा, आनी ती अशें म्हणटा, ब्रदर एंड्रू सांगता ते आयका नाकात, मात न्ही सत माने. ताणें सांगलें कांय जायना म्हणटाना हांवें सांगलें सत्त सांगता ती बाये. हांवें सांगलें कांय म्हणजे तुमी सत मानचें, पूण देवाचें उतर तें जाता. तें पदवेन अधिकारान हांव सांगता जाल्यार तें तुका जातलें, तें तुका घडतलें. देवान दिला पदवी, देवान दिला अधिकार, म्हाका अधिकारारच हांव हांगा उबो आसा, म्हज्या अधिकारार हांव ना. त्या भयणीक हांवें सांगलें म्हजें आयका नाका, म्हजें सत मान नाका, पण सोम्याचें उतर हांव दितां, तें आयक, तें सत मान, तें सत आनी तें खरें मोगाळ बाबा भयण्यानो. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय, ताजें बलिदान स्वीकार केलाय, तो म्हजे खातीर मेला, तोच म्हजो खरो देव म्हणून तूं सत मानताय जाल्यार तूं पातकी न्हय म्हणटा देवाचें उतर. ताजे एकवटांत जियेताना आमी पातकी न्हय. पळया तुज्या आनी म्हज्या पथकांक कितें गरज आसलें बक्षाणे खातीर तें पुरा कंप्लीट केलां गे करून. जुवांचो वांजेल अवस्वर 19 आनी 30 ओळ आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30. आमच्या पथकांच्या बक्षाणे खातीर कितें गरज आसलें तें सगळें ताणें पूर्ण केलां म्हणटा. आयकुया. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली बगावन आपलो आत्मो ओपून दिलो. कितें संपदलें म्हूण तुमकां कळीत आसा मू? तुज्या आनी म्हज्या पथकांच्या बोक्षाणे खातीर, सडवणे खातीर कितें पुरा बापाक जाय आसलें तें सगळें जेजून कितें केलां? पूर्ण केलां, सगळें फारीक केलां आनी तुका आनी म्हाका मुक्त केलां मोगाळ बाबा भयण्यान. कितेंच बाकी दवरूंक ना, कितेंच बाकी सोडूंक ना. गरज आसलें सगळें ताणें केलें. जेजू क्रिस्ताचेर संपूर्ण भावार्थ दवरूंक, भरोसो दवरूंक काय आमकां अडखळ आसा गी? कांय ना मोगाळ बाबा भयण्यान. फाटल्या दिसांनी म्हळ्यार एक 2 म्हयने जाले, म्हज्या शेजारचो एक भाव म्हज्या घरा आयलो. आमी कोणी आयल्यार म्हजी एक संवय आसा, रितेरी विशयांत, मागण्या विशयांत, पाद्र्या बानांगा भावांनी कितें शिकोवन दिली तेंच आमी उलोवचें. उलयतना ताणें म्हाका म्हणलें, अळे अंद्राबा म्हणचे धाड, म्हज्या की ल्हान, अंद्राबा तुमचो बायबल हांव पातयना ना, तुमची रेतेरी हांव पातयना, पूण म्हज्या जिणेंत एक पाती येता, वास्तू मात्र हांव पाती येता म्हणून लागलो. तो कितें पाती येता? वास्तू पाती येता. हांव कितें पाती येता? म्हज्या सोम्यान म्हज्या पाताक धुवन काडलां हें हांव पाती येता, वास्तू हांव पाती येना. आज पळया कितलो लोक असो संवसारांत आसा ताजें बलिदान स्वीकार करिना, पूण वास्तू स्वीकार करता. आज हे बलिदान स्वीकार करताय, तुजी झडटी जावची ना, वास्तू स्वीकार करताय, तुजी आनी म्हजी झडटी जातली एक दीस मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या संवसाराचे धर्म रिती रिवाजी तूं आनी हांव ताजेर विश्वास दवरतना एक दीस तुजी आनी म्हजी झडटी जातली. जर ह्या बलिदानाचेर तूं आनी विश्वास दवरता, तुका आनी म्हाका झडटी ना म्हणटा. आयकुया भावार्थी लोकांक आनी कितें सोम्यान म्हणलें, ताका वळखल्याक तो आनी कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24 वाच. ताका वळखल्याक कितें कितें ताणें दवरलां पळया. कसली कसली इनामां तुका आनी म्हाका आसात पळया, ताजे खातीर कुडींत महिमा दिवन आमकां जियेल्ल्या खातीर. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धडलेल्याक सत म्हणटा, म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धडलेल्या म्हज्या बापाक सत म्हणटा, ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. कितें मेळटा? मेजा तुमी एक सस्नीक जिवीत, ताचेर केस्तीचें फर्माण पडचें ना, आनी एक ताका केस्तीचें फर्माण पडचें ना, म्हणजे ताजी न्यायनीती जावची ना. देवाच्या झडतेच्या सिंहासना उबार ताका अशें हात बांदून उबे रावची गरज ताणें ना.
तो येदोळसू मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. कांय आमकां व्हडले पर्वत काडूंक नात, उतार आयकाची आनी ते कितें करीचे, सतमानीचे. जेजून काय म्हणलां की कोंबे हाडीचे, बोकड्या हाडीचे, पाटके हाडीचे, रेडे हाडीचे, काय म्हणे म्हणलां की कांय ना, कितले सलीस दिलां आपल्या. उतार आयका, सतमाना. हांव बापात हांव आयलां, सर्गात हांव आयलां, आनी हें तुका आनी म्हाका फावो जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. सासणेक जिवीत आसा, मात न्ही जडतेक तुका आनी म्हाका हात बांदून उबे रावची गरज भावार्थ्यांची नीत जायना म्हणला. ताका वळखून कुडींत महिमा दिल्याची नीत खरी ना म्हणटा सोमी. मात्र न्ही तो येदोळचो मरणांतलो. आतां खंयचे मरण? आतां हाज्या पयलीं पाद्र्या बाब सांगलां, कोण कुडींत जल्म घेता पळय ताका मरण आसा की ना? कुडीचें मरण आसा. कुडीचें मरण आमकां हांगा आसल्यार सगळ्यांक आसतलें. हर एका दिसा आमकां मरणाची खबर आयकूंक मेळटा वय मू. पूण खंयचें मरण तुका आनी म्हाका ना म्हणटा. येदोळूच तूं मरणांत उतराले म्हणटा. उगडापणाच्या बुकांत वस्वर 20:14 वेळ आमी आयकुया. रिव्हेलेशन चॅप्टर 20:14 वाच. खंयचें मरण आसचें ना तुका आनी म्हाका. तेद्वा मोरनाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली. हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मरण. तुका आनी म्हाका दुसऱ्या मरणाची भिरांत ना. पयलें मरण तुका आनी म्हाका खंडीत आसा. आतां दुसरें मरण म्हणल्यार आत्म्याच्या मरणाची तुका आनी म्हाका भिरांत खंडीत ना. कोणाक ना आत्म्याच्या मरणाची भिरांत? कोण जेजूक वळखला, देवाक वळखला, ताचें बलिदान स्विकार केलां, कुडींत ताका महिमा दिवन आसा, ताजे खातीर जिवन आसा, ताका आत्म्याचें मरण खुशी आसा गी ना, संतोष आसा गी ना. मागणें करूंक, विनवणी करूंक आणखी आमकां धैर्य मेळ्ळें की मेळूं ना. पळया मोगाळ भाव भयण्यानो, आमकां झडतीच ना तर दुसरें मरण कशें आसतलें? ह्या जिणेंत, मोठव्या जिणेंत तूं देवाक वळखले, ताका मान दिले, ताका अधीन जाले, खालतो जाले, तुका दुसरें मरण हाज्या प्रासवर्ती संतोषाची खबर कितें आसा तुका आनी म्हाका? आसा गी? देखून तुवें आनी हांवें हें दुसरें मरण तुका आनी म्हाका भावार्थी लोकांक, आतां आमकां आसलेल्या लोकांक येवन वचत जाल्यार एक पटी देवान पातकाचें बक्षाणें दिलां वय मू, नितळ केलां वय मू, ताजे एक वटान दवरला वय मू. पूण परत्यान पाताक करूंक तुका आनी म्हाका भिरांत दिसाची. कितें दिसाची? बरें करूंक भिवची गरज, वायट करूंक कितें दिसाची? भिरांत दिसाची. भिरांत कित्याक जेजून सांगलें न्ही गी, तुका आनी म्हाका दुसऱ्या मरणाची भिरांत धरची गरज ना. पत्काची भिरांत धरल्यार पुरो. वायट करूंक आमी भियेल्यार पुरो गी पावना. आमी ते म्हणटा न्ही खंय, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें सांबाळ तूं म्हाका. पळया जेजू तेंच म्हणटा. माथेव वाचवांजेला वस्वर 10:20 आनी 8 वाच बय. मॅथ्यू 10:28 कितें म्हणटा जेजू? कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाका. म्हणजे कुडीच्या मरणाक तूं आनी हांव भिये नाका. भावार्थी लोकांक कुडीच्या मरणाची भिरांत नाका. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना. फादर जेरीन हाज्या पयलें सांगलां, आमची देलपीन बाय केदाळ अरे अर्गा दितना सांगतली वय मू, आमी दीस वेता वेता खंयसर लागीं पोंडाक लागीं वय मू. खंय लागीं आमी? कोड पोंडाक लागीं जावंक पुरो, पूण आमी आत्मा आमच्या कोणाक लागीं? देखून कुडीच्या मरणाक भिवची गरज ना मोगळ भावा भयण्यानो. देखून हांव केदाळार आतां कोणी तलवार घेवन आयलो, म्हाका कातरिता, कांय म्हाका परवा ना. ह्या मरणाक म्हाका भिरांत ना. मुखार कितें म्हणटा? बगात, कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडात नाश करूंक शकतल्याक भियेया. कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडात नाश करूंक की पदवी आसा पळय, ताका आमी कितें करीचे? भियाजे मोगाळ भावा भयण. ही पदवी कोणाक आसा? पत्काक आसा. पण आमी बरें आदारतना देव आमचेर अधिकार चलयता वय मू. बरें आदारतना आमचेर पदवी कोणाची चलता? देवाची. पाताक करतना आमचेर पदवी कोणाची चलता? सैतानाची चलता. जेन्ना आमी पाताक करता ताका अधिकार मेळटा, ताका पदवी मेळटा. आनी त्या दाळा कूड आनी आत्मो दोनीय तो कितें करता? असल्या पत्काक भियेया म्हणटा जेजू. तुमी जायत्या फावटी वाचलां, पाद्र्या बसतरी तरी आमकां सांगतात न्ही की जो कोण पाता करता तो देवसार असो. कोणाचो? पाताक केल्या उपरांत अधिकार कोणाचो तुजेर? देवसार अधिकार चलयता. पूण तो देवाक भियेता की भियेना? जेजूक भियेता की भियेना? तो जेजूक भियेता. देवाक ताणें कांय करूंक जायना, पूण तुका आनी म्हाका फटोवंक जाता की जायना? फटोवंक जाता. लुका सवांजेला वस्वर 8:20 आनी 8 वाच. सोम्याची ताका बरी भिरांता, सोरेस्पराची ताका बरी भिरांत आसा. लूक चॅप्टर 8:28 वाच. जेजूक पळयतच ताणें किंक्राट्यो मारल्यो आनी ताचे मुखार सर पडोवन व्हडल्या ताळ्यान तो म्हणालो, म्हजे कबरेक तूं कित्याक आयलाय? म्हज्या कबरेक तूं कित्याक आयलाय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता,
जेजू देव म्हणून ताका कळीत आसा, जेजू देवाचो पूत म्हणून कळीत आसा, आका नाच करची पदवी सोम्याक आसा म्हणून ताका कळीत, ताका सगळें कळीत आसा. म्हज्या खबरेक कित्याक आयलाय म्हणटा म्हणल्यार तो कितें म्हणटा, म्हजें राज दुसरें तुजें राज दुसरें, म्हजें राज ह्या संवसाराचें तुजें राज सर्गीचें, तूं कित्याक म्हज्या खबरेक आयलाय गी म्हणटा. आमचें राज खंयचें, तुजें आनी म्हजें राज खंयचें, सर्गीचें, देंवचाराचें राज कोणाचें, ह्या संवसाराचें. तो म्हणटा म्हज्या संवसाराचें राज, तुजें राज दुसरें, तुजें देवाचें राज, तूं कित्याक म्हज्या खबरेक आयलाय. देखून मोगाळ बाबा आमी देवाच्या राजाची, पूण कुडीन वायट आदारतना आमी ताज्या हातांत पडटा, तो आमचेर अधिकार चलयता आनी कूड आनी आत्मो दोनी नाश करच्या बरें तो आमचेर अधिकार चलयता. देखून जेजून म्हणलें भावार्थी लोकांक, ताका वळखल्ल्या लोकांक वायट हातून आमकां पयस रावंक जेजू म्हणटा. आमी ह्या प्रमाणे जियेतना आमची नीत भावार्थ्यांची नीत जायना म्हण जेजूच म्हणटा. जुवांचो वंजलावस्वर 3:18 आमी आयकुया. पळया जेजू कितें सांगता, कुडीच्या मरणाक भियेन आसतना, आत्म्याच्या मरणाक भियोन पत्कांत पयस रावतना जेजू म्हणटा आमची नीत जायना म्हणटा. जॉन चॅप्टर 8:3-18 वाच. पुताक सत म्हणटल्याची नीत जायना. कोण पुताक सत म्हणटा, जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, ताची नीत जायना. पूण जो कोण ताका सत म्हणिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत म्हणिना. आता तुम्ही सांगा, जेजू देवाचो पूत, तो सडवणदार, तो समी म्हणून वळखून जियेतना फायदो आसा गी ना, आसा गी ना, नीत आसा गी, झडती आसा गी, देवाच्या सिंहासना मुखार आमी हात बांदून उबे रावची गरज आसा गी, डायरेक्ट भितर वचूंक. तुमी एक फावटी एअरपोर्टांत पळयलां गे, एअरपोर्टांत आमी ल्हानशी आमी पुरा वेतान येयले पासपोर्ट हें पुरा दाखोवन वचाचें वय मू. मिनिस्टर येता म्हूण चिंता, कसो वेता तो, डायरेक्ट ऑटोमॅटीक गेट ओपन जाता, थोड्या खंयच्या पुलिसाक धैर्य पावना. आज सोम्या जेजू क्रिस्ताक वळखलो तूं आनी हांव, आमी आतां मिनिस्टर कसो हांगा वयता एअरपोर्टान डायरेक्ट, आमी तशें डायरेक्ट एक दीस भितर एकतेले. कोणाचें धैर्य ना तुका आनी म्हाका मद्या उबे रावूंक. ते उबे रावले सांगतले तो सोम्याचो ताका वचोंक सोड. तो सोम्याचो ताका वचोंक सोड, ताका चॅकींग ना, ताजो पासपोर्ट चॅकींग ना, ताका कांयच रावोंक ना, तुजी लगेज कितें तुका कांय पळयना, डायरेक्ट वचोंक भितर. कसो आतां मिनिस्टर वेता. हे भाग तुका आनी म्हाका सोम्यान दिला, ताका वळख खाल्ल्याक मोगाळ बाबडीनो. ह्या संवसारांत जियेतल्या, धर्मान जियेतल्या, रिती रिवाजी पाळटल्या लोकांक तें ताणें दिवंक ना. तांकां उबे रावंक पडटलें देवाच्या निधी सिंहासना उबार, मुखार उबे रावंक तांकां पडटलें, पूण तुका आनी म्हाका पडचें ना. नीत करिना म्हणटा, झडती करिना म्हणटा, कसलेंच ल्याक घेना म्हणटा. ताका वळखून जियेतना दिसान दीस तो आमकां नितळ करता की करिना. आतां एकच फावटी कोणी नितळ जायना. हाज्या पयलीं पाद्राबान सांगलेलें तुमी आयकलां, आमी पवित्र जावन हांगा येवचें न्हय, पूण हांगा येवन आमी पवित्र जावचें. एकच दीस जाता हांव गी. आतां पळया, इतले वर्सां आयकोन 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 कितलीं सतां आमकां उगडापी जाली वय मू, कितलें आमी धैर्यादीक जाल्या वय मू, वय गे न्हय. दिसान दीस तो आमकां पवित्र करता, दिसान दीस तो आमकां धैर्यादीक करता, दिसान दीस आमकां इल्लें इल्लें न्यायनितींतलें झडटेंतलें तो आमकां चुकयते वयता मोगाळ भाव भयणानो. अशें आमी आयकूनच वेताना एक दीस संपूर्ण नितळ जातल्या, एक दीस संपूर्ण आमी बरें जातल्या. संपूर्ण म्हणटा न्ही, निमाणें देवाचें उतर म्हणटा आमी देवा सारकींच जातल्या म्हणून. आमकां रस्ताना कशें आसलें, ताजें सारकें ताजें स्वरूप घालून गे, ताका आमी आयकोन आयकोन सत मानून वेतना आमी परत तशींच जातले. आमी म्हणटा न्ही, देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन मोजा भरला स्वास जिवाचो, संवसाराक हाडला. ह्या जुवांचो वंजलावस्वर 3:16 आमी आयकुया. पळया, देवाच्या पुता कोणें स्विकार केला ताका सासणीक जिवीत आसा म्हणटा देवाचें उतर. जॉन चॅप्टर 3:16. देवान संवसाराचो सोयी मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणासूच नाश जायना जावच्याक, बागार ताका सासणीक जिवीत मेळच्या. ताका वळखलाय, ताजें बलिदान स्विकार केलाय आनी बापान म्हजे खातीरच धाडुल्लो म्हण तुवें स्विकार केलाय जाल्यार तुका आनी म्हाका सासणीक जिवीत. पळया मोगाळ भावा भयणानो, आतां संवसार म्हणटाना संवसारांतली राज्यां न्हय, ह्या गुडे दोंगर पर्वत न्हय, ते न्हय. संवसार म्हणटाना कोण, देवाची भुरगीं आमी खंय आसा आतां, आमी ह्या संवसारांत आसांव गी ना. जेजून म्हणलें न्ही की तुमी ह्या संवसारांत आसात म्हणून, पूण ह्या संवसाराची आमी न्हय. जेजूक स्विकार केली न्ही, भावार्थान जी येतली आमी संवसाराची न्हय, आमी सोम्यांची. आनी ताका स्विकार करना आमी जियेतना आमी पातकी न्हय, आमकां झडती ना, आमकां न्याय निती सिंहासना उबार मुखार आमकां उबे रावूंक ना म्हणटा. कित्याक,
पळया जेजूक तुवें स्विकार केले, ताजें बलिदान स्विकार केले, कुडीन महिमा दिवन ताजे सांगता जी येता म्हूण तुवें चिंतना देव कितें एक काम करता पळया. हिब्रूज चॅप्टर 10:17 देव कितें करता तुज्या आनी म्हजे खातीर आमी आयकोवया. ताका वळखून ताका आयकोन जी येताना. हिब्रूज 10:17 वाच. उपरांत तो म्हणटा तांची पदकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उड आसा हाडचो ना. उपरांत सर पदवीदार देव म्हणटा तांची पदकां तांचें खोटेपण ह्या फुडां हांव उगडासाक हाडचो ना. केदाळा पळय उपरांत म्हळ्यार केदाळा ताणें ताच्या एकल्याच पुताक सोम्या जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो वय मू. ताणें बलिदान भेटयलें, रगत वारयलें, तुज्या म्हज्या पाताक ताणें पुसून काडलें. हे तूं सत मानतना आनी क्रिस्तान बलिदान भेटयल्या उपरांत कोणें तें सत मानलें तांकां हें उतार. हे सगळ्या संवसाराच्या लोकांक उतार न्हय. ताजें बलिदान स्विकार केल्ल्या, ताज्या पुताक स्विकार केल्ल्या भुरग्यांक तो सांगता ह्या फुडां तुजीं पदकां उगडासाक. देखून तुमी खरेंच जेजूक स्विकार केला ताका वळखून महिमा दितात जाल्यार तुमी कुमसार जावची गरज, तुमकां कावन्सिलिंगाची गरज ना. पळया. आनी बाबा विजय ब्रदरांनी हडोवन सांगलें मू आमकां हे 2000 वर्सां पयलींच इसाया प्रवाद्या मुखांतर सरस्परा देवान एक प्रवाद करयल्लो तांची पदकां तांचे गुन्यांव ह्या फुडां उगडास हाडचो ना म्हणून त्या ब्रदरान उल्लेख केलो. आनी बलिदान जाल्ल्या उपरांत क्रिस्तान बलिदान भेटयल्या उपरांत तो म्हणटा तो वेळ आयलो बलिदान भेटयलें आतां कोणें स्विकार केलें ताका महिमा दिली तांची पदकां ह्या फुडें उगडासाक धरिना म्हणटा. जाल्यार आमी ह्या संवसारीक जिणेंत चुकोवन पडटा गी पडोना. ल्हानशा संगतीन आमी चुकोवन पडटा. देखून फादर जेरीन आमकां बरी एक नवी वाट उक्ती केला काकुळत मागाताजी म्हणून वय मू. कितें करीचे आमी घडये घडये काकुळत मागाजी. आनी काकुळत मागतना गेर घालचें न्हय मोगळ बाबडीन. हांवें थोड्यांनी काकुळत मागतना आयकली गेर घालतात. सोम्या हांव चुकोवन पडलां जाल्यार, सोम्या हांवें कोणाक दुखयलां जाल्यार, सोम्या म्हज्या उतरांनी कोणाक दुखलां जाल्यार आमी गेर घालची गरज ना. दुखयलांगी दुखोवना, चुकून पडलांगी पडोना. ताका मानून केलांगी करूना. डायरेक्ट सांगूंक कितें सोम्या चुकोवन पडलां, सोम्या हांवें दुखयलां, सोम्या हांवें उपादेश मोडला सांगूंक काय भिरांत आसाय. केल्लें सांगून भिरांत आसाय. काकुळत दिसपडते जिणेंत आमी चुकोवन पडटा त्या खातीर आमी काकुळत मागची मोगळा बाबडीनो. आमी पळया तुमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही सरेस्पर दयाळ आनी काकुळतीचो देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो 1000 पिळगे पर्यंत तो आपलो विश्वासी मोग सांबाळटा म्हणून वय मू. आतां आमी विश्वासी आमी भावार्थी देवाचें बलिदान आमी स्विकार केला, जेजूक आमी स्विकार केला, ताका महिमान दिवन जियोवन आसा. आतां आमी पदकां करता म्हूण चिंता, चुकोवन पडल्या म्हूण चिंता देव शिक्षा दिता गी ना. तो रागार जायना. तुवें चुकोवन पडल्यार तो बक्षिता, परत्यान चुकोवन पडले बक्षिता, परत्यान एक ल्हान पाता केले बक्षिता, बक्षुनूच वेता. पूण हें तूं परमनंट कंटिन्यू करताय जाल्यार निमाणें तो बक्षुचें तुका रावयता. कित्याक म्हळ्यार तुमी हाज्या पयल्या बायबलांत आयकलां देव 1 फावटी या 2 फावटी 3 फावटी मनशाचो आत्मो मरणांतलो वांचयता आनी पाटी हाडटा. ताज्या उपरांत इल्लीशी शिक्षा दिवंक तो सुरू करता. तक्षण आमी काकुळत मागून कितें करीचे आमी फाटीं येयचे आनी परत्यान त्या जिणेक आमी कितें करीचे. तूं इल्लेशें चुकोवन पडलें एक पाताक केलें देखून तुका झटतेक देव उबो करिना. देवाक कळीत आसा आमी खंयच्या संवसारांत सैतानाच्या सिंहासनार तूं आनी हांव जीवन आसा म्हण देवाक कळीत आसा. आमच्या उगडापणाच्या बुकांत आयकलां मू तुमी. आमची हर एक परिस्थिती देव जाणा. देखून मोगाळ भावभयणीनो एक बरें उतर तुका आनी म्हाका ह्या फुडां तुज्या पदकाचो उगडास कर. त्या संतोशांत आमी कितें करीचे ताका स्तुती करीचे, ताका महिमा दिजे, ताका अर्घ दी. वय सोम्या तुजी खाकुळत, वय सोम्या तुजी दया, वय सोम्या कोणीय म्हाका बक्षुना पूण तुवें म्हाका पळय न्ही. मनीस खंय बक्षिता मोगाळ भावभयणीन. आतां बक्षिल्यार फाल्यां परतून तुका येतना ओ ताणें केल्लें इल्ल्या परतान उगडास येता. पूण देव तसो न्हय. ह्या फुडां हांव उगडास तेरा पाप तेरा अधर्म मेरा मन में नहीं रखूंगा म्हणटा, दवरिना म्हणटा देव. तर आमी हडोन एक उतार आयकलें वय मू. कोरिंतकारांक बरयल्लें 2 पत्र 5:10 वेळ आमी परत्यान आयकुया. थंय म्हणटा बरें आनी पाड करण्याची नीत करता म्हणटा. त्या उतराचो अर्थ कितें आमी परत्यान आयकुया. परत्यान पडी तें वाच 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:10 थंय वाच. कुडीच्या जीवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लपचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या नित्य आसना हुजीर जडतेक उबे रावचें पडटलें. आतां पळय ह्या कुडीच्या करण्यांत बरें या वायट केल्ल्या खातीर देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावचें पडटलें म्हणटा. आतां आमी भावार्थी लोक ताका वळखले विश्वासी लोक आनी तूं आसा वय मू. आतां बरें या पाड म्हळ्यार कितें
ये हिंदी बाइबलांत वाचल्यार आमकां सारकें समजता. अपना शरीर में किया हुआ योग्य और अयोग्य कार्य म्हणून बरयलां. योग्य कार्य और अयोग्य कार्य हांगा बरें आनी पाड म्हणून बरयलां. आतां योग्य अयोग्य म्हणटना आमचें चिंतप कितें जावन आसा. दाखले दिता हांव आतां एक दाखलो दिता. आतां तुमी हांगा आसा तितलो लोक कोणी एकलो दांतलो वांटो म्हयन्याक करेक्ट दिवन आसा. मात्र न्ही दांतलो एक वांटो तो चडच दिवन आसा. वेळार दिता चडच दिता पूण ताच्या मनांत एक चिंतप आसा मोतीन. कितें चिंता. हांवें दिल्ल्या वरवीं मात्र ही सभा चलता हांगा काम जाता. हांवें दिना जाल्यार हांगा काम जायना. तसलें एक चिंतप तुज्या आनी म्हज्या तें गरवी चिंतप म्हणटात. एक गरवी चिंतप तुज्या आनी म्हज्या कुडींत रिकता जाल्यार तुका आनी म्हाका झडते उबें रावंक देव सगळें बक्षिता. घमंड आसा पळया हंकार आसा पळया देव बक्षिना. कित्याक हंकारांक देव मुखार रावता म्हणटा. अर्थ कितें. हंकारा विरुद्ध हर एक घडी सरस्पर झुजते रावता खंय ताका जैत मेळत गी. कसलें एक गरवी चिंतप तीच पाड करनी. दुसरें आमी कांय आतां पाड करिना. हांव आतां गायो कातरिना व्यभिचार करिना चोरिना वय मू पूण चिंतपा गरवी चिंतप येवंक शकता की सकाना. दाखल्या खातीर हांव हांगा शिकोवणदार आतां वय मू शिकोवन दिते आसा. खंय म्हणे म्हज्या मोतीन हांव गेल्यार मात्र मुरकी लोक येता. हांव वचना जाल्यार पाद्राबाचें बंद पडटा. खंडीत तें चलना. म्हणचें चिंतप जर म्हज्या मनांत आयलें. आतां 25 जाणांक हांव धन सांगता कोणाय भितर आमच्या हें चिंतप आयलें जाल्यार हें चिंतप देवाक हें गरवी आनी हंकारी चिंतप म्हळ्यार तुजे वरवीं तूं चलता म्हण धरताय. ही जावन आसा भावार्थ तेंची पाड करणी. आतां हांगा कोयर ग्रूप आसा वय मू. कोयर ग्रुपांत एक प्रेज एंड वर्शीप लिडर आसता. आतां चिंता कोणाचो एकलो ताळो बरो आसा. ताळो कोणाचो बरो आसा तो अशें चिंता. हांव आयल्यार मात्र हांगा प्रेज एंड वर्शीप सारकें चलता. बाकी पुरा कावळ्याचे ताळे हांव ना जाल्यार चलना म्हूण चिंतप येता जाल्यार तें चिंतप देवाक हें गरवी चिंतप आसता जाल्यार हर एकल्यानी न्याय निती देवाच्या सिंहासनार झडते उबें रावचें पडटलें. आतां आनी एक रितीन सांगचें जाल्यार एक दादलो मनीस आसा. एका विधव स्त्रीक तो कुमक करता हेल्प करता बिरमो चिंता पूण मनांत व्यभिचार आसा. तें चिंतप बरें न्हय तें देवाक मानवना. असल्यांनी देवाच्या सिंहासना मुखार उबें रावंक आसा की ना. आसा मोगाळ भावा भयण्यान. देखून योग्य और अयोग्य कार्य एक चिंतपच तुका आनी म्हाका पुरो झडतेक उबें रावंक. देखून पाद्राप दाळारी म्हणटा आमची मनां नितळ जायची. कितें जायची मनां नितळ कोण करता. आनी आमकां भावार्थ्यांक विश्वासांक मोगाळ भावभयणीनो थोडी म्हणे नियम आसात की नात. आतां धर्मांत आसल्यांक रिती रिवाजी पाळटल्यांक नियम आसात वय मू. आमकांय थोडे नियम आसात ह्या भावार्थी जिणयेंत. कितें देवाक मानवता तें मात्र आमी करूंक. देवाक मेसवता तें मात्र करूंक. आमी आयकोवया सांत पावल म्हणटा पळया तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 2:5 वळ वाच. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:5 वाच. थंय कितें म्हणटा सांत पावल. तशेंच स्पर्धांत वांटो घेता तो खेळगाडी. स्पर्धांत वांटो घेता तो खेळगाडी निर्णय केल्ल्या नियमा प्रमाणे खेळना जाल्यार निर्णय केल्ल्या नियमा प्रमाणे तो खेळना जाल्यार तो जैत असो मुकुट जोडिना. आनी एक आतां मुकुट चवथो मुकुट आमी आयकलो. खंयचो मुकुट हो जैताचो मुकुट आसा. तुवें नियम पाळलाय. विश्वासी भावार्थी तांकांय नियम आसात. ती नियमां तुवें पाळलाय. आतां दाखल्या खातीर तुमकां सांगता गेल्या त्या हप्त्यांत मंगळारा दीस ब्रदर रिक्सनान दिल्लें देवाचें उतर आयलां युट्यूबार आनी ग्रुपार समर्पीत जिणी म्हणून. आयकला की कितल्या जाणांनी आयकला हात उबारा पळया. मस्त जाणांनी आयकला. हांवें हांगाय आयकली आनी हांव हांगा मात्र आयकवचें न्हय. पाद्राबाची जावं ह्या भावांची जावं परत्यान युट्यूबार ह्या वॉट्सॅपार परत्यान हांव आयकता. आतां हांगा आयकल्ली आमकां इल्ली समजता पूण परत्यान आयकल्ली सारकी समजता. पिल्लूबायन गेल्या त्या हप्त्यांत विनवणे तारगां दिताना तिणें सांगलें ती घरा सांगता खंय अळी तुमी थंय मात्र आयकतात. घरा आसल्यांक ती सांगता परत्यान आयका. परत्यान आयकतना सारकें समजता वय की न्हय. आमी परत्यान आयकाचें मोगाळ भावा भयणीनो. एकच फावटी आयकल्यार कांय समजना. इच्छ शिकोण म्हजी परत्यान तुमी आयका शांत बसून आयका कितल्या बरी तुमकां समजता पळया. कितलें देव तुका आनी म्हाका उगडाप हें करता पळया. त्या भावान रिक्सानान दिल्ली शिकोण खंयची जिणी समर्पीत जिणी वय मू. समर्पीत जिणयेन ताणें बरें धाकले दिल्यात. एक पोटी तूं समर्पीत जालें जाल्यार खंयच्याय कारणा खातीर तुवें फाटीं सरूंक ना. बायल गुरवार आसा ह्या घरांत कोणी पिडेस्त आसा या कोणी सैरी आयली आज वचना फाल्यां वेता हें सांगूंक ना मोगाळ भाव भयण.
समर्पित जिणी म्हळ्यार ताणें बरो दाखलो दिला. एक सैनीक झुजाक गेल्लो सैनीक घरची निभां घेवन ताका फाटी येवंक आसा गी एकच ताणें झुजोन मुखार वसाजी या ताणें जीव दिवंक थंय तयार आसा जी बावाडती मनशाची जिणी म्हणल्यार ह्या प्रकार आमी म्हणटा न्ही मुंदे होगुवेनु नन्न येसुविनೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ समर्पित जिणयेंत एक पटी आमी भागीदार जाले जाल्यार मागीर फाटी सरूंक न्ही बा दिवंक ना मोगाळ भावा भयणानो. पळया खेळांत नियम आसात गिनात. हर एका खेळांत एक नियम आसा. क्रिकेट आतां धरा क्रिकेटीन तुवें बॉल हातान धरना बाउंड्री लायन एका सिक्सार उडयत गी कसो मारीची बॅटांतच मारीची हातांत घालूंक जायना. हर एका बाबा रिक्षान बरे ताणें दाखले दिल्यात फुटबॉल हातांत व्हरून घालूंक जायना. लात मारीची की नाका लात मारचे कडेन लात मारीची बॅट मारचे कडेन बॅट मारीची. अशेंच ह्या भावार्थी लोकांक तुका नेमका नियमा प्रमाणे खेळटना मुकूट आसा तो मुकूट तो तुका मेळटलो. निती प्रमाणे जियेतना नितीचो मुकूट महिमा दितना महिमेचो मुकूट ससनाक बरोबर दवरलाय जिविताचो मुकूट. आनी ह्या भावार्थी जिणेंत जैत जोडताय तुका नेमका कसलो मुकूट मेळटलो जैताचो मुकूट म्हणटा मोगाळ भाव भयणानो. हर एकल्याक एक म्हण खंयचो मुकूट जाय त्यो आपणावेत. चारी मुकुटाक तुवें झगडें करयेत चारी मुकुटाक तुवें झूज करयेत. त्या वेळा मात्र आमी जिखचे हट आसता. झूज म्हण घेतना जिखचे हट आसा की ना हांवें जिखाजी म्हणून हें झूज घेवन हांवें तुवें देवाजी पावलून जायत्या कडेन सभांकी पत्रां बरयतना सांगलां न्ही गी शेळेल्ले आत्मेक रितीन शेळेल्ले नाका कोण जायची उर्बेस्त जायचे म्हणटा तो. ह्या रितीन आमी अंत पात्र घेवची. वो भावार्थाचो वो एक खेळाक सरी करता साम पावल. कशाक सरी केला ताणें खेळाक सरी केला खेळाच्या मैदानाक सरी केला खेळगाडीक सरी केला. आनी पळया अंतू आतां सगळ्यांक मुकूट मेळना एकल्याक मुकूट मेळटा वय मू आतां चिंता आतां हांगा म्हाका एकल्याक मुकूट मेळ्ळो म्हूण चिंता मेळना सांगता धाकल्याक तुमी आतां रागार जायना हाका मात्र सांगता हो म्हणून नाका ब्रदर विक्रमांक धरया सोडा तुमकां बेजार जावची नाका. ब्रदर विक्रमांक मुकूट मेळ्ळो म्हूण चिंता तर तुका आनी म्हाका शिक्षा ना कित्याक आमी आतां पात्र घेतला गी घेवना पण ताका मुकूट मेळ्ळ्यार आमकां शिक्षा ना. एटलिस्ट तुवें खेळांत पात्रपणे घेतल्यार गी घेवनाय हें गरजेचें. आज जायते आसात मुकूट सोडा तांणी खेळांत पात्रच घेवनायत दळोरेक ग्रावंडांतच येवनात पूण आमी एटलिस्ट ग्रावंडार म्हणे आयल्यांक येवना. ह्या खातीर म्हणे सोमी तुका आनी म्हाका काकूट दाखयता कुरपा दाखयता. तुमी पळया खंयच्याय गेम्सांत एकलो जिखता पूण चलोल्याक शिक्षा जाल्यार ताका क्लॅप मारता ती मारिनात. ताणें प्रयत्न केला ताणें भाग घेतला जावं पळो विक्रम मुखार गेलो म्हज्या परस मुखार मुकूट ताणें जोडलो जाल्यार हांवें प्रयत्न केला की करूं ना. आज तुमी सगळीं तांतू आसात. हें प्रयत्न सोडूंक नजो. हें खेळाचें मैदान आमी बदलूंक नजो. ह्या गेमी आमी चेंज करूंक ना. तोच गेम त्याच गेमान जिकाजी. कितल्या बरें धाकलो सांपावल दिता. कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 9 25 आनी 24 आनी 25 वास तेणें खुद्द खेळांत पात्र घेतला पावलून कसो तो सांगता पळया. 1 कोरिंथ्यांचे 9 वर्स 24-25 वास. एक रंगस्थळात धावूंक तांगतले सक्कडी धांवतात खरें पळया सक्कडी धांवतात जाल्यार पूण एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा. बहुमान एकल्याक मात्र मेळटा हें तुमी नेणात तर बहुमान जोडी सारकें तुमी दवा. स्पर्धान पात्र घेता तो हर एक खेळगाडी सर संगतींनी मीत सांबाळटा. सर संगतींनी कितें करता नीत सांबाळता मीत सांबाळता. तुका आनी म्हाका एक नीत आसा एक मीत आसा. साम पावलो इतल्या व्हडलो सुवार्ता परगट ना जाल्यार तो खुद्द मागता म्हाका बाउंड्री घाला म्हणटा. कितें म्हणटा म्हाका एक बाउंड्री घाला म्हणटा तो. म्हाका एक हें आसा बाउंड्री आसा ताज्या भायर म्हाका वचोंक ना म्हणटा साम पावल. हांव देवाचें उतर दिता तर म्हाका एक बाउंड्री आसा तेज्या भायर हांवें वचोंक ना. तुमी आयकतात विश्वासी तुमकां एक बाउंड्री आसा ताज्या भायर वचोंक ना. आतां तुमी पळयलें खेळांतच आसा नियम. आतां 100 मीटर रेस न्ही गे ताज्या मुखार एकलोच धांवल्यार ट्रॅक सोडून एकलो धांवता जाल्यार ताका प्रायज आसाय. तशें घरा धांवनी मागीर नियम आसा. आतां तुका एक अमको दीस म्हण दिला तो दीस आसा. तुका अमकें काम म्हण दिला तें काम आसा. तुका अमकी जबाबदारी आसा ती जबाबदारी आसा. ती सोंड पाटी सरूंक ना आमी. हें सांगता हांगा साम पावल मैदान बदलूंक ना खेळ बदलूंक ना. तोच खेळ तेंच मैदान तोच दीस तुवें शाश्वत रावोंक आसा. समर्पीत जिणेंत पाटी सरूंक ना. एक खेळगाडी गेला उपरांत तो पाटी सराना. एकच ताणें जिकाजी एकच ताणें सलवाजी पूण खेळांत सलवाल्यार ताका शिक्षा ना. देखून ह्या प्रकार मोगाळ भावा भयण तुवें आनी हांवें जियेतना कोणी आमचे मुखार जैत जोडूंक शकतात गी खंडीत सकानान.
पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3:15 वेळ ऐका, तुमकां कोणी विरोध उलयता तर सांगता जाल्यार सारकी जाप दिवंक तुमकां कळीत जाता म्हणटा सांग पावल. ह्या भावार्थांत आमी जियेताना 1 Peter chapter 3:15 वाच. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा. पयलें हें करीजे, कितें करीजे? क्रिस्त तुजो सोमी, तोच खरो देव म्हूण तुवें मनांत कितें करीजे? ते स्विकार करीजे आनी सांगते रावजे, सोम्या तुमचो खरो देव, तुमचो नीज देव, जिवंत देव म्हूण सांगते रावजे. आनी तुमचे ते असलेल्या बरवशाचें कारण विसरतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुम्ही सदांच तयार आसूंक जाय. पळय, ह्या बरवशाचें कारण तुम आमकां सवाल आनी मागण्यांत आसाय न्ही. थोडी सांगता न्ही तूं मागण्यांत आसा सेबा, तुका पिडा कित्याक? तूं मागण्यांत आसाय, तुका कश्ट कित्याक? सांगता ती सांगानात. ते दाळा जाप कशी दिजे तुवें? सारकी जाप खंय जावन दिजे? देवाच्या उतरा प्रमाणे दिजे, पवित्र पुस्तका प्रमाणे दिजे. जेजूक सैतान नाडूंक आयलो वय मू, कशी जाप दिली? तें बरयलां, तें बरयलां, तें बरयलां, बायबलांत बरयलां. तुका कोणी, तूं भावार्थांत आसाय, सदां न्ही ते मुलकी रेतीरीक वयताय, ही कश्ट कित्याक, ही दुबळीकाय कित्याक म्हणल्यार सांग ताका हें जिवीत शाश्वत न्ही. हें कुडीचें मरण ग्रेस्ताकी आसा, म्हाका दुबळ्याकी आसतलें, पूण हांव जियेता शाश्वत. मरण म्हाका येवंय नातल्या बरी, दुसरें मरण म्हाका हें नातल्या बरी, हांव जियेता म्हणून. हर एकल्याक बरवशाचें कारण विचारतात. तूं रेतीरीक वयताय कश्ट कित्याक? विचारता ती विचारिनात. कितलीं जाणां आसात? मागण्याक वचनातलो पळया कितल्या बरो आसा. मागण्याक वेताल्याक पळय ताका कश्ट कित्याक गे म्हणून. त्या दळा तुवें सारकी जाप देवाच्या उतरा मुखांतर, देवाचें उतर खाण ताका दिजे, ताजें तोंड धांपोवंक तुमकां जाता म्हणटा. पूण पावलो म्हणटा हें तुमी कशें करीजे? खालत्यापणान करीजे म्हणटा, सोंसणीकायेन करीजे म्हणटा. कशी जाप दिजे देवाच्या? सांग म्हणटा न्ही, देवाचें उतर तुमच्या काळजांत कितें जावन आसा जे, तें भरोन आसा जे, वेळा वेळार तें भायर येजे. हांवें आतां पळयलें, हांव पयलीं हांगा प्रेज एंड वर्शीप करनासलो, देवाचें उतर दिवनासलो. आतां विनवणी, आतां ते मागण्यांनी हप्तोभर चलता, तुमी जाणात. आतां नव्या भाव भयण्यांक फादर जेरीन विंचून काडला वय मू, वय की न्ही. आतां तांणी मागणें करतना म्हजें काळी जशें बरोवन येता. आतां हांव बुधवार आसा, बुधवारा हांव आसा, बुधवारा दिसा भाव नायझील आनी आमचो भाव जॉन्सन हे दोग चलोन व्हरतात. पोर बुधवारा म्हाका दिसा सुमार 24 जाणां वरेक आसली. ह्या भावांक इतलें धैर्य आसा, इतलीं बायबलाचीं उतरां येतात, इतलो भावार्थ आसा, म्हाका येदोळपणान कळीत जावना. तांचें तोंड उक्तें जाल्यार म्हाका कळीत जालें. कशें चलोन व्हरतात तुमी जाणात की, कशें त्या वेळार ती भावार्थाची देवाची उतरां कशें त्या वेळार ते घालतात. बायबल पळोवन न्ही, पळय नासतना जाल्यार संदर्भा प्रमाणे तुमकां उलोवंक, कोणी तुमच्या भावार्थाक सवाल करता जाल्यार ताका जाप दिवंक सगळें तुमकां देव कळीत करता म्हणटा. मोगाळ भावा भयण्यानो, कळीत करता की करिना? सगळें कळीत करता म्हणटा. कोणेय देवाच्या परजेक आमकां कोणेय सकला घालूंक जायना. त्या प्रमाणे देव तुका उलयता, त्या प्रमाणे त्या संदर्भात देव तुका धैर्य दिता की दिना? दिता, खंडीत तो दिता. वाचता पुरा जालें की परत्यान वाचती वळ. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा. तुमचे ते असलेल्या बरवशाचें कारण विसरतल्या बरवशाचें कारण विसरतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तरी पूण हें काम नम्रतेन आनी मर्याद दिवन करा. कशें करीजे? कालतेपणान करीजे. एकलो अविश्वासी मेळोंक पुरो, कांय देवाची वळख नातलोय मेळोंक पुरो, ताकाय तुवें आनी आमी कितें करीजे? आमी सोंसून व्हरीजे आनी हळतार समजोवच्या बरी ताका शिकयची. ताका काळजांत रिक्षा बरी आमी सांगाची. आमी रागिश्ट जावचे न्हय, या ताज्या विरोध वेचे न्हय. कित्याक म्हळ्यार ताका एक दीस देवाची वळख जायची वय मू. कसो तुका आनी म्हाका सोम्यान वळख दिवन बाचाव केला, त्या भावाक त्या भयणीकी वळख जावच्या खातीर आमी सोंसणीकायेन उलयजे म्हणटा. खालतेपणांनी उतरां दिवचे, खालतेपणान आमी तांकां समजयचे म्हणटा. आमी रागार जावचे न्हय, आमी चिडचे न्हय. कित्याक ह्या खातीर तुका आनी म्हाका प्रतिफळ आसा म्हणटा सोमी. आमी आयकूया उगडापणाचो बोकावस्वर 22:12 वेळ आमी आयकूया. तुवें केल्या हर एका बऱ्या कामाक, बऱ्या करण्याक प्रतिफळ आसा म्हणटा सोमी तुका आनी म्हाका. आमकां भावार्थी लोकांक, विश्वासी लोकांक, देवाक वळखून बऱ्या आदारतल्यांक प्रतिफळ आसा म्हणटा. रेवलेशन 22:12 वाच. पळय हांव बेगीनच येतलो. पळय हांव बेगीनच येतलो. आनी येताना हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे फावो असलेलें इनाम हाडतलो. न्ही आमच्या घरांनी सैरी येतात वय मू. सैरी येताना खाली हातांनी येतात गी, काले ना काले म्हणी घेवन येतात वय मू. आतां आमी कोणाच्या हेरांच्या घरा वेता वय मू, खाली हातांनी वेता गी. थोडे कांजूस मारवाडी याला वेतेले चढा वतनी गी, केळींगी, एप्पलांगी, हे भुरग्यांक स्वीट्स कितें म्हणे व्हरून वेतात.
तशें सोमी येताना खाली हातांनी येना खंय. सेरे येताना कशें कांय तरी घेवन येतात पळया. सोमी तुज्या आनी म्हज्या हर एका करण्याचो कितें घेवन येता? इनाम हाडटा, प्रतिफळ हाडटा. देखून सांग पावलो नोडोल सांगलें न्ही की तुमकां इनाम मेळच्या बरें तुमी धांवा. ते इनाम जोड घेवच्या खातीर तुमी धांवा. संवसारी लोक धांवता वय मू, धर्म पाळणं, रितीरिवाजी पाळणं धांवता. त्या इनामांक कांय म्हणी आसा गी ओडोला वेता. आज तुका आनी म्हाका आमकां ताका मानवाल्यांक कोण इनाम घेवन येता? एप्पल हाडटलो, या फ्रूट हाडटलो, काळमणी हाडटलो. मुगाल बाबडी न्हू हें हाडचो आनी गी ओडोला मी आयकला 4 मुकुट आयकला वय मू. नित्यवानपणाचो मुकुट, जिविताचो मुकुट, महिमेचो मुकुट, जैताचो मुकुट. ह्या 4 पैकी एक ना एक तुका आनी म्हाका आसा मुगाल भाव भयणानो. पळया तो खाली येता न्ही हें ना. हर एका बऱ्या खरण्याक तुका आनी म्हाका प्रतिफळ आसा. कितेंय बरें आदारल्यार न्ही गे. पळया संवसारांत कोणीय मनीस कितले व्हडलो बिजनेसमॅन लॉस जावंक शकता खंय, पडोवंक शकता खंय, पूण कोणे सोम्यांच्या खाकुळतीचेर भरोसो दवरला पळय तो केन्नाय लॉस. ताजे बिजनेस केन्ना लॉस आनी तो केन्नाय पडोन. कित्याक ताज्या खाकुळती परस वर्तें ह्या संवसारांत खंयच ना मुगाळ भाव भयणीनो. जर तुवें आनी हांवें ताज्या खाकुळतीचेर विश्वास दवरला आमी केन्नाय पडोन वचना, आमी सलवाना, आमी नाश जायना. कित्याक ताज्या खाकुळती परस वर्तें कितेंच. सांग पावलो केदाळारे सांगता न्ही की देवान आमचे वर दाखयल्ल्या व्हड काकुळीचो उगडास दवरना तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक जिवे आनी नवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजे. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान म्हणटा तो. ताका समर्पण दिल्ल्यांक इनाम आसा. परत्यान वाचबाय तो हर एका बऱ्या करण्याचें इनाम घेवन येतलो म्हणटा. पळय हांव बेगीनच येतलो. पळय हांव बेगीनच येतलो. आनी येताना हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे फावो असलेलें इनाम हाडटलो. ताच्या करण्या प्रमाणे म्हळ्यार खंयच्या उद्देशान तूं सेवा केलाय, खंयच्या उद्देशान ताका परगट केलाय, खंयच्या उद्देशान तुवें ताका स्विकार केलाय त्या प्रमाणे येतलो. उद्देश आसा गे ना. आतां हांव उतार दिता एक उद्देश आसा वय मू. तुमी आयकातात एक उद्देश आसा. हर एका सेवेंत एक उद्देश आसा. त्या उद्देशा प्रमाणे तो इनाम घेवन येता. देखून आमचो उद्देश बरो आसूंक जाय. आनी कोणा खातीर आसूंक जाय? तो सोम्या खातीर आसूंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 सोमी कोणाची एक करणी इनाम नासतना प्रतिफळ नासतना वचना म्हणटा. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 वाच. देखून भावानो थीर रावा, धंडळ नाकात, सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लब्धन रावा. सर्व काळी सोम्यांच्या कामाक तुम्ही लब्धन रावा. सोम्य ते रावून तुम्ही काडटात ती वावंट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हण जाणा जाया. न्ही आमी कितल्या फावटी थोड्या कंपन्यांनी काम केलां, थोड्या धन्या लागीं काम केलां. कितल्या म्हयन्याचो सांबाळ आमचो बाकी आसा वय मू दिवना. कितलो लोक पयशे भरून गल्फांत वेता वय मू. तांकां सारको सांबाळ मेळटा गी. थोड्यांक मेळटा पूण थोड्यांक मेळना. वावराचो प्रतिफळ ना. गल्फांत कितल्या भाव भयणींतल्यान हांवें आयकलां. पूण हांव आसले कडेन म्हाका सारको सांबाळ मेळटलो. सारको सांबाळ 30 तारखेर न्ही 25च आमकां सॅलरी जातली. 5 दीस पयलींच आमकां मेळटली. पूण पुरा कंपनीन ती मेळना. काम केल्लेंच 3 म्हयने 6 म्हयने कितल्या जाणांची सॅलरी बाकी ना गी गल्फांत. बाकी आसली आसा. पूण मोगाळ भावा भयणीन सोम्यान थंय कडची ती वावर मिन्नत केदाळे व्यर्थ. तुवें एक कंतार म्हणलाय, एक स्तुती केलाय, एक कितें सेवा दिलाय, या बसून आयकलाय, या परगट केलाय, हर एक हाचो प्रतिफळ आसा म्हणटा. जेजून जायते कडेन सांगला न्ही ह्या ल्हाना पैकी कोणी एक कॉप उदक म्हणून दीत जाल्यार ताचो प्रतिफळ बाप प्रतिफळ दिवंक चुकाना. जेजू प्रतिफळ दिवंक चुकाना. आमी मात्र एक पटी चुकता. काल एका मांयचे म्हाका फोन आयिल्लो संजेर न्ही एक 2 पराचे म्हाका एक 12 साडे 12 वरार एक मांयचे पयलीं ती हांगा येताली देवाचें उतर आयकूंक. ब्रदर इले मागा जायत बाय मागता कोणा खातीर? म्हज्या सुने खातीर मागा ब्रदर. जायत सुने खातीर मागता बाय. कित्या खातीर मागाची सुने खातीर? म्हणटना ती म्हणा लागली म्हजी सुनेक ल्हान भुरगीं आसात पूण आतां परगांवांक बायसरला, काम करूंक बायसरला. वयगी आतां भुरग्यांक म्हज्या लागीं सोडून वेता खंय. वयगी 5 लाख भरून वेता ब्रदर. वयगी तर आमी कित्या खातीर मागाची? आतां 5 लाख भरून वेता, ती बऱ्या कामार वेता, युरोपाक वेता, कित्या खातीर मागाची? मागाची कित्याक गी म्हणल्यार ब्रदर आतां ती वेता ना, तिजे भांगार आसा पळय तिजे आवय लागीं दिवन वेता. भांगार कोणा लागीं दिवची? कसले मागणी येतात पळय मागूंक.
ब्रदर ती भांगारा सापडी जी आवय लागीं दिता आनी आवय लागीं दिल्यार मागीर तिरुपतीच्या डब्यांत घाल्ल्या पर्यंत खंय फाटी येना खंय ते भांगार तिणें सुन्यान युरोपाक वयताना म्हज्या लागीं दी वचूंक मागा ब्रदर म्हणून. तर कितें करतात मागता ती मागाना ते. मोगाळ भावा भयण्यानो तूं सोम्यान ते वावर कर सोम्यान ते मेहनत काड ते जे सुन्याचे भांगार दुयेचे भांगार तुवें आशेवची गरज आसा गे. अरे पोंडांत घालून दी व्हर न्हय कोणाकी दिवनी भांगारा प्रास व्हरतो कोण भांगारा प्रासड सदां काल बाळचो मोतयां प्रासड. मागीर हांवें मागतना सोम्या ती कोणाक दिवंक आसा तिका दिवन दी म्हूण सांगल्यार आमी सोम्यान थंय वावंट काडल्यार मेहनत केल्यार प्रतिफळ केल्यार कोणाच्या भांगाराक लागची गरज ना मोगाळ भावा भयण्यानो. ताजें तें बरें आदारा ताका स्तुती करा ताका महिमा दिया ताका वळखून कुणीत महिमा दिया बस इतलेंच जाय सोम्याक आमचें जावन दुसरें कांय नाका. इतलें तो आशा येता ताका आयकून ताका वळखून जी येताना मुणयो भुका वस्वार 1:30 आनी 3 वळ सांगता कोण म्हाका आयकता म्हाका वळखता तो सुरक्षीत म्हणटा वायटाक पाड करतलो शांती समाधानान तो जी येतलो म्हणटा देवाचें उतर. प्रवर्ब चॅप्टर 1 वर्स 33 वाच. पूण जो कोण म्हजें आयकता जो कोण म्हजें आयकता जेजू म्हणटा म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो तो सुरक्षीत रावतलो वायटाक भियेनासतना वायटाक भियेनासतना तो समाधानान जियेतलो. कोणाक आयकतलो ऐकतो बापाक ऐक ताच्या पोताक ऐका तुमी सर्गींत हांव तो उलयला ऐकतो बापाक ऐक ताच्या पोताक ऐका तुमी देवा बापा. पळया ताका आयकतलो सुरक्षीत रावतलो आनी वायटाक पाठ करना समाधानेन. पळया मोगाळ भाव भयणानो ताका आयकोवचें ताका वळखोवचें त्या जाल्यार मात्र आमकां सुरक्षीताय हांगा आसा. आमकां कांय भिवची गरज ताका आयकतना ताका वळखतना ताज्या दुतांक तो आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक धाडटा की धाडिना. तूं घरांत आसतना तूं पयण करतना तूं वाटेर आसतना खंयसरी ताज्या दुतांक तो तुज्या प्रास मुखार धाडटा. ताका वळखतना मात्र सगळ्या सर्गींचो आदार तुका मेळटा. ताका वळखतना पवित्रत्व तुका देण्या रुपार तो दिता. दिता की दिना दिता. हांव तुका वळख दितलो हांव तुका वाट दाखयतलो म्हजी बूद तुजेर दवरून हांव तुका बरी बूद शिकयता म्हणटा देव जेजू. ताका वळखल्ल्यांक ताका आयकल्ल्यांक ताका जाणा जाल्ल्यांक कांय भिवची गरज ना. सगळें तो करता सगळें तो सांबाळटा. मात न्ही ताका वळखून ताका आयकून आमी वायट करूंक जाता की वायट करिनासतना तो समाधानान जियेता म्हणटा. पळया आज संवसारांत जायतो लोक न्ही वायटान पडला जाल्यार अर्थ कितें तांकां सोम्यांची वळख जावना. बऱ्या सोम्यांची बरें करीत गेल्ल्या सोम्यांची बऱ्या देवाची तांकां वळख जावना मोगाळ भाव भयणीनो. आज आमकां वळख जाला देखून आमी आमच्या कुडीन ताका महिमा दिवन आसा आनी बरें आदार आसा. त्या दाळा खंडीत आमी आयकलें आमची पदकां ह्या पडांत उगडास ताका वळखल्ल्यांक आयकल्ल्यांची पदकां उगडास दवरिना. मात न्ही आमची नीत जावची ना ह्या दुसऱ्या मरणाची भिरांत आमकां ना. आणखी चड आनी चड भावार्थांत जिवंक ताका विश्वास रावंक हें उतर तुका आनी म्हाका कृपा आनी आदार दितलें. हें भाग पवित्रत्व तुका आनी म्हाका जोड दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी आमेन.